आमकां कंटिन्युअसली जे आमकां फिडबॅक येता ग्रावंडा वयल्यान तो म्हणल्यार मशिनरी जी गव्हर्मेंट मशिनरी आसा ती ऑपोजिशनाचे जे कॅन्डिडेट्स आसा काँग्रेसीचे जावं गोवा फॉरवर्डाचे जावं आनी वेगळे पक्षाचे आसत तांकां प्रचारूच करपाक दिना. तांकां अशें सामकें लक्ष धरून आसा की कोणूच धा वयर एकटो सुद्दां जर आसलो तांच्या ग्रुपांतलो नासलो सुद्दां जाल्यार तांचेर कंप्लेनी घालप चालू जाला. तांकां आफोवन पुलीस स्टेशनाचेर बसयतात, कॅन्डिडेट्सांक टायम वेस्ट करता. त्याच बरोबर खंयच सपोज प्रचाराक भायर सरले एक दोन लोक एक्स्ट्रा फाटीं फुडें जर जाले जाल्यार सुद्दां येता आनी प्रचार थांबयता आनी कॅन्डिडेटाचो टायम वेस्ट करता. कित्याक BJP पॅनीक मोडाचेर गेल्या. कित्याक गोंयांत तांकां 2017 लोकांनी रिजेक्ट केल्ले, फाटल्या तरांच्यान हे सत्तेर आयले आनी आतां तर BJPक खात्री आसा की BJPक गोंयकार परत म्हणटा ते कशेंच निवडून हाडचे ना. त्याच बरोबर जे वातावरण BJPन भितर सद्या चालू आसा, BJPतले म्हत्वाचे लिडर जशे की लक्ष्मीकांत पार्सेकार, मागीर तो मनोहर पर्रीकरचो चलो जावं, अशे लोक जे लोकांनी ही BJP घडयल्ली आज तांकां पार्टी सोडून वचपाची परिस्थिती आयल्या. ते अनुशंगान आनी काँग्रेसीची धडाकेबाज आनी अलायन्साची जी धडाकेबाज प्रचार आनी इलेक्शनाक फुडें वचपाची जी तयारी आसा ती पळोवन BJP बॅकफुटार गेल्या. आनी ती बॅकफुटार गेल्या कारणान BJP कडेन आतां एकूच ऑप्शन उरला तें म्हणल्यार काँग्रेसीचो आनी ऑपोजिशनाचो प्रचार थांबोवप. कित्याक जर तुमी सोशल मिडियाचेर वेगळे वेगळे जाग्याचेर पळोवशात जाल्यार म्हाका दिसता सरकारांतले लोक सरकारान आसलेले नियम तोडटा आसतना क्लियरली दिसता प्रचार करता आसतना. तांचेर एक्शन घेतले वना, तांचेर कांय एक्शन घेनात, तांच्यो सभा बंद करनात, तांचे प्रचार बंद करनात. पण ऑपोजिशनाचे कोणूच जर मात सुद्दां कसलो प्रयत्न करत प्रचाराचो मातसो कॅपॅसिटी वाडोवपाची जाल्यार ती इलेक्शनाची फ्लायींग स्क्वॉड येता आनी टीम्स येता आनी झप करून ते बंद करतात. आनी हो फिडबॅक आमकां पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत येवपाक लागला. आतां प्रत्येक मतदारसंघान आमकां सेम फिडबॅक येता की BJPचो प्रचार आडयनात आनी काँग्रेसीचो आनी बाकीचे जे विरोधी पक्ष आसा तांचो प्रचार आडयतात. म्हाका दिसता आमचो अलायन्स पार्टनर दुर्गादास गोवा फॉरवर्डाचो जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत आसा आमचे बरोबर. तोय तांचे जे कॅन्डिडेट्सांक एक्सपिरियन्स येता ते तो सांगतलो. तुमकां सगळ्यांक येवकार. बाब सुनिलान तुमच्या मुखार दवरले तशे तरेन सरकार पक्ष सरकारी यंत्रणा वापरून फ्लायींग स्क्वॉड म्हणत बाकीचे सरकारी डिपार्टमेंटांक वापरून ऑपोजिशनाच्या कॅन्डिडेटांचेर दबाव हाडपाचो आतां प्रयत्न सुरू जालात. कारण तांकां खबर आसा की भारतीय जनता पक्षाचो सरकार येवचो ना आनी BJP म्हणटा ती सिंगल डिजिटाचेर उरपाची आहा. सो सुनिलान सांगिल्ल्या भशेन ते कंप्लिटली पॅनीक मोडान गेल्यात. आतां आमकां कळून आयला जशे जशे प्रचार मुखार वचपाक लागला आनी वारें जावपाक लागला सरकाराच्या विरोधांत जाल्यार विरोधी पक्षांच्या नेत्यांचेर केसी घालून फेक कंप्लेंट्यो बोगस कंप्लेंट्स घालून तांकां खंय ना तर FIR करप, पुलीस स्टेशनार आपोवप असलें सगळें षडयंत्र फुडल्या कांय दिसान सुरू जावपाचें आसा म्हणून आमकां आमच्या सुत्रां मार्फत कळपाक लागला. आमी शिटकावणी दितात इलेक्शन कमिशनाक तशेंच पुलिसांक. जर तर विरोधी पक्षांच्या नेत्यांचेर ते खंयचे आसूं मागीर काँग्रेस आसूं किंवा गोवा फॉरवर्ड पक्ष आसूं किंवा आनी कोणी आसूं विरोधी पक्षांच्या नेत्यांचेर जर FIR घालपाचो जर प्रयत्न जालो, बोगस केसी घालून कंप्लेंट्स घालून FIRची जर हे सगळं सुरवात जर जाली जाल्यार आमी हे खपोवन घेवचे ना. पुलिसांक कळपाक जाय, DGPक कळपाक जाय की सद्या सरकार ना, दीस इज अ केअरटेकर गव्हर्मेंट. वी आर इन इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट. आनी मुख्यमंत्री कितेंय सांगतलो, मुख्यमंत्री कितेंय फोन करून सांगतलो आनी जर तुमी हे आयकून जर विरोधी पक्ष नेत्यांक किंवा बाकीच्या लिडरांक किंवा विरोधी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक जर तुमी केसी घालतात किंवा FIR घालतले किंवा बोगस कंप्लेंट्स घालतले हे अत्यंत आमी खपून घेवचे नात. हे एक ताणें खबर दिवची. आनी मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता की तुका जर दिसता की सरकार वापरून सरकारी यंत्रणा वापरून जर तूं विरोधी पक्ष नेत्यांचेर बोगस कंप्लेंट्स FIR किंवा पुलीस डिपार्टमेंटच्या वेगळ्या खंयच्या एजन्सींक घालून जर आमचेर दबाव हाडपाचो प्रयत्न कर तुका दिसता जाल्यार ताणें विसरून वचचें. टीट फॉर टॅट उतर मेळटलें. हिंदीन एक म्हण आहा, ईट का जवाब पत्थर से मिलेगा. मुख्यमंत्र्यान तयारी दवरची आपल्या आंगार कंप्लेनी केसी घेवपाक. कित्याक काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष सज्ज आसा हे फावट
हांकां उतर दिवपाक आनी पुलिसांकूय आमी शिटकावणी दितात DGPक आमी शिटकावणी दितात डोंट फॉल प्रे टू हँड्स अँड बिकम पपेट ऑफ दीस गव्हर्मेंट. This government is going to last for only next 20 to 25 days. Then Goa will have a new government led by the Congress party. ताज्या नंतर जे आज सरकारी ऑफिसर किंवा पुलीस ऑफिशियल्स मुख्यमंत्र्याचे आयकून बोगस कंप्लेन्यो बोगस केसी जर घालून प्रयत्न जालो जाल्यार तांचेर कारवाय जातली आनी मुख्यमंत्र्याकूय शिटकावणी दिता की तुका जर दिसता तुवें कितें केलें आनी आमी ओगे रावतले हे तूं विसरून वच तुकाय कोर्टाचे पावटे आमी मारपा लायतले मागीर. देन यू विल हॅव टू फेस द कोर्ट ऑल केसीस ऑन यू. सो think and do what you are doing. I think the government officials should not allow the government machinery to be misused by the ruling government, and we also appeal the election commission to intervene immediately. We will also be writing to the election commission that at the behest of the government, BJP government in the state, the official government machinery is being misused to target opposition parties. It is misused to suppress the campaign of the opposition parties, and everyone who is involved in this and the government officials who are bowing down to this pressure and targeting the opposition will have to face the consequences of their actions, and this is what they should keep in their mind. Because I think the day Congress went along with its candidates to various religious institutions and made a strong commitment and pledge before the religious deities, that is the time when people's confidence in Congress and the Congress candidates have doubled, and that is what has sent BJP in a panic mode, and that is what is making BJP force the government officials to misuse the government machinery to suppress the campaign by the Congress party and its allies. सुनीलान सांगला तशें वी विल रायट जॉयंटली टू द इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया दिल्ली की सांगून की that the police officials and other department officials have become puppets into the hands of the chief minister, and the senior police officials are playing into the hands of the Bharatiya Janata Party, and we are not going to sit quiet. We have in the past we have jointly taken this government not only to the High Court but also to the Supreme Court, and we have won and come. So we will have to go to the election commission and if needed to judiciary also, if the police department and the other departments try to file fake cases, fake complaints on the opposition leaders. Because party तुम्ही हे जेव्हा मीटिंग झाली तुमची इलेक्शन कमिशनामध्ये त्यांना हो इश्यू तुम्ही त्यांना सांगितलं सो त्यांना आम्ही विचारलं कुणाल जे आसा त्यांच्यानी कितें सांगला की जर कंप्लेंट करपाची आसा तर त्यांचो जो ऍप आसा ते ऍपा थ्रू करीत जाल्यार एक्शन बेगीन जाता म्हणटा रादर दॅन कॉलिंग. पळय ऍप सदांच हे मागीर तूं गांवांनी आसता तुका रेंज आसता सो सदांच ऍप चलना. पयलीं म्हणल्यार बीजेपीन आज कनेक्टिविटीच काबार करून उडयल्या. तूं गांव मया वच ऍप जी तांच्यांनी गजाल केल्या कंप्लेन लॉन्च करपाक इज अ व्हेरी गुड थिंग, देर इज नो डाउट इन दॅट, बट एट द सेम टायम द फॅक्ट रिमेन्स दॅट देर इज नो नेटवर्क. हे सरकारान कोविडाचे पॅन्डेमिकाच्या टायमार सुद्दां लोकांक नेटवर्क प्रोवायड करपाक भुरग्यांक ऑनलायन शिकपाक असमर्थ आसा हे सरकार. जाल्यार आतां कंप्लेन आनी खंयच्यान करतले, खंयच्या नेटवर्कान, तो प्रश्न आसा न्हय. पण गव्हर्मेंट मशिनरी वन सायडेड जर ऑपोजिशनाचो जर प्रचार थांबोवपाक लागलो जाल्यार इट इज एंटी डेमोक्रेसी. If the essence of the democracy is being threatened by this one party in this country, then I think every individual, every citizen has to take a serious look at it. Everyone has a choice to have their campaigns. It is up to the voters to decide whom they are going to vote. But if the campaign is being suppressed, that means this is no different than the Nazi party of Germany. BJP has become worse than the Nazi party of Germany. One party rule is what they want to do, and we are not going to allow them to do that. We are going to fight them very hardly on this. तुमकां हांव एक गजाल सांगता, when we are going to complain, we are going to cite them so many instances, and it is up to the Election Commission of India to direct the investigating agencies to investigate. If we have to investigate, then they should quit their jobs. It is their job to investigate. It is not our job to investigate. When you make this, I will return it. When you make this allegation
there are any instances or there are definitely instances we are getting complaints right from Pernem to Kankon. like Across the state, there are even our Pernem candidate yesterday FIR has been registered for campaigning. There are so many others, and they are stopping everywhere. Wherever candidates are going, they are coming and stopping. They are saying, no, we will put FIR on you. The officers are coming of election commission, cops. They are saying, we'll put FIR. Obviously, any youngster, they sometimes has in mind a FIR complaint. So you are demoralizing the people who are going out to campaign against your government. सुनील बाब, जेन्ना तुम्ही आता सगळ्या कॅन्डिडेटाक घेऊन तुम्ही देवळात हय. चर्चेन हय. मस्जिदीन गेले. सो बीजेपीचे म्हणणे अशें आसा की तुमकां जे आता तुमचे कॅन्डिडेट आसा तेंचेर विश्वास ना म्हणून तुमकां थंय वचून ती शपथ घेवची पडली म्हणून. पळय कितें आसा बीजेपीक तोंड आसा उलोवपाक आमकां आमचे कॅन्डिडेटाचेर विश्वास ना म्हणून आज तांचे कडेन कॅन्डिडेट आहा ते कोणाचे कॅन्डिडेट रे सगळे आमचे मरे निवडून आयिल्ले हांकां तोंड आसा उलोवपाक तांकां विचारा हो क्वेश्चन थँक्यू